तांकां आदार दिल्लो आनी तांकां चप्पली घातलेले. पण आता पळयत जाल्यार उरलेलो सगळो उर्वरीत भाग सगळो पडला. निराधारांचे अश्रू पुसपाक सदांच स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स फुडें येता. आतां स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स म्हटल्यार कोण? ही स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स जी संस्था आसा ती संस्था रस्त्यार कोण आधार नासलेले, मानसीक दुर्बल्लेले आसात, जे आपल्या घरचे लोक सुद्दां तांकां आश्रय दिवपाक तयार ना, पण त्या मनशांक लागून स्ट्रीट प्रोव्हिडन्सान 15 शेल्टर होम्स तयार केल्ले आसात. तितून 11 गोव्यात आसात, एक मणिपूर आसा, एक झारखंड आसा आनी 2 महाराष्ट्रान आसात. म्हणजे विश्वची म्हाजे घरं म्हणटा पळय तशें आमी कांय भेदभाव करीत आसता. जे कोण रस्त्यार पडलेले आसा पळय तांकां आमी धांवता. हांगासरले खूब जाण चिंतताले हे स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स कोण? हो डोनाल्ड फर्नांडीस कोण आनी तो दुखां पुसपाक कितें केलो? डोनाल्डाक दिसता, तो स्ट्रीट प्रोव्हिडन्साक दिसता की गरीबांतले गरीब कोण आधार नासलेले ते आमीच आहात, ते आमचेच आहात, तांकां लागून पावूंकूच जाय. तेंच्यांनी फूड बँक स्टार्ट केली. फूड बँका ज्यो जाली, जे कोणाचें जेवण उरता, ज्यो इंडस्ट्रीज आहा तेंचे उरता, तेंच्यांनी सगळ्या जाण ते परत भुकेलेल्या वांटूंक लागले. आनी जे आतां 15 शेल्टर होम आहा तितून तांकां मेडिसीन प्रोवायड करता, तांकां शेल्टर प्रोवायड करता, तांकां सगळ्यो वखदाच्यो सुविधा दितात आनी तांकां सगळें परत बरें करता आनी परत तांकां समाजान हाडटा. हें कार्य करता. जेन्ना कांचन रमाकांत नायकाचेर हें उपत्ती येयली, तेचेर संकट येयलें म्हणून कळ्ळें पळय, तेन्ना डोनाल्ड बाबाक कळ्ळें. डोनाल्ड बाबू येयले, तेंच्यांनी आमचे मिनिस्टर साहेबांकूय तेंच्यांनी कॉन्टॅक्टान येयले आनी ते मुद्दम येयल्ले आसा. ते 4.5 लाख मोडून तेचें परत घर उबें करतले, ताका छप्पर घालतले. आनी प्रोबेबली बिफोर द गणेश चतुर्थी जावच्या आदी करपाचो असो आमचो मानस आसा. आमकां जर देवान पावसूय मातसो थांबयलो, आमकां जर वचूय दिलें जाल्यार आमकां बरें करून पावतले. ह्या बऱ्या कामाक मुद्दम वेळार वेळ काडून तुमी सगळे येयल्यार. आमचो मिनिस्टर येयलो, आमचो उदय बाबू वारंगूर हाजो मित्र येयलो, आनी त्या खातीर तुमचे मना काळजांतल्यान आमी तुमचे आभारी आसा, तुमचे उपकारी आसात. आमी सगळ्यांक सांगता की अशें केन्ना केन्ना जाता तेन्ना समाजांतल्या सगळ्या मनशांचो एक कर्तव्य आसता की आपणीय मातसो खान मारपाचो. अपील करीत आसता आमचो डोनाल्ड बाब आनी आमचे स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स की आमचे कडेन पयशे ना, आमी अशेंच कोणा कडसून तरी घेतात, आमी तेंच्या लोकां कडसून दान घेता आनी आमी दान घेता आनी दान दिता. हें कार्य आमचें चालूच आसतलें. तुमी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हणून देव बरें करूं. कांचन रमाकांत नायक हांच्या घराची पांयभरणी ह्या समारंभाक आमचे कडेन डोनाल्ड फर्नांडीस साळगांवकार, तशेंच आमचे पुलीस मतदारसंघाचे माझे कार्यकर्ते आनी प्रेस. आयज एक गोष्ट कांचन रमाकांताचें घर पोलीस वसाहतीपणान रिपेर केलें. तें घर 3 जाणांचें, 3 फॅमिलीचें. तेंची एकटी बाय तितके इंट्रस्ट दिनासली. आतां जेन्ना पाणी खेळटोन तेन्ना ती दुसरोय भाग पडलो तेन्ना तिणी इंट्रस्ट दिलें. म्हणजे आमचे कडेन येयल्या उपरांत हांवें डोनाल्डा कडेन रिक्वेस्ट केलें, कारण आमी पयलीं 15 दीस पयलीं फंक्शन केल्लें. कारण ते सबंद गोंयांत म्हापसा हॉस्पिटलां, अर्जुलो, पणजे GMC, आमचे मेंटल हॉस्पिटलांत सगळ्याक ते जेवणां सप्लाय करतात. गरीब लोक आसात थोड्या घरांनी पावतात. सो तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केल्या उपरांत तेणेन रेडी जालो आनी हे 4.5 लाखाची जवळ जवळ एस्टिमेट केला. एक हें तांकां बेगीन जाता करून दिवपाचें हेंच्यांनी आश्वासन दिलें. आनी प्रॅक्टिकली हे पळोवन वचून हे दुसरे फावट तेंच्यांनी डायरेक्ट 8 दिसांनी कंप्लीट पांयभरणी करता. जेणे करून तेणें आश्वासन दिलां की चतुर्थी पयलीं आपूण बांदून दितालो आनी हे पांयभरणी जाल्यार हे हांव तुमचे मागता की देवा कडेन तांकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें, जे तरेन ते काम करता. आयज आमी पळयता की जाणटी सिनियर सिटीजन आहा तांकां भुरगे आसुनूय भायल्या गांवांत आसूं किंवा कांय कारणान ते लागीं गांवांनी आवयपाय त्या लोकांक हे तेंच्या दारा पासून टायम टू टायम जेवण दिता आनी असलें काम करता. हे संस्थेची भरभराट जावं जाय आनी ते संस्थेचे आमच्या बारीक लोकांक तेजो फायदो जाता. देव बरें. आमचे लोकल MLA आनी गोवा गव्हर्मेंटचे मिनिस्टर बाब निलकंठ हळर्णकर, तशेंच स्ट्रीट प्रोव्हिडन्सचे प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड फर्नांडीस, तशेंच तेंचे मॅनेजर साळगांवकार आनी घर बांदपाचे ते घरकार आसा
तुकाराम कांचन नाईक असं ते आणि बी जे पीचे अनेक कार्यकर्ते हांगा जमलेले आसा. वेळान वेळ काढून पावस आसून सुद्दां ते सगळे एक जाल्या आणि ह्या सुवाळ्याक पावल्यात हांगा. आपलो टायम काढून हे बऱ्या कामाक हाजीर जाले म्हणून हांव सगळ्यांचे मनापासून आभार मानता, प्रेसाचे आभार मानता आणि सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सो आयज आमी येयले फावंडेशन स्टोन वी पूट फावंडेशन स्टोन टुडे कांचनाच्या घराचे कोलवाडे आणि कॉन्ट्रॅक्टरान चांगला ट्राय करता की चवथीचे पयलींचें घर कंप्लीट करून दितले. आतां पावसाचेर आसा सो आमकां बरें दिसता की आमकां एक सहयोग मेळ्ळो. विडो भुरगीं ना तेका आमकां खूब कामां आमी करता आनी मिनिस्टरान सांगला की आपूण तुका सपोर्ट करतलो. आमचो मॅनेजर आहा तो म्हाका फॉलो अप करतलो आनी रमेश आमचो दोस्त सो तेका टायम मेळटा जाल्यार तेका जागो आमी दाखयलो. सो तोय केन्ना येवंक शकता पळोवपाक. आनी असले आमचे कडेन एक 9 घरां आहा जे आमचें एप्लिकेशन येयला पळयतले आमी ते फुडें कशें जातलें. असले फक्त कोण गरीब लोक आहा कोण गोंयकार चडशे आमी विडोज आनी भुरगीं कोण आसा तेंचीच घरां बांदता. तेचे कोण येयले जाल्यार तेचे आमचे जायना. आमी सगळे म्हणटा बाबा तुमी आमकां मातसो सपोर्ट कर. अशें कितें आहा जाल्यार तुमी कोण येवंक शकता पळोवपाक कितें आहा तें. आनी तुजें घर बेगीन हाऊस शूड गेट रेडी एज सून एज पॉसिबल. चवथी पयली येतलें. हय जातलें ना. कॉन्ट्रॅक्टर सायडीक पावसाचेर रावता तो आमी ट्राय करतले तेजेर आमी प्रेशर घालतले. ओके थँक्यू.